प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे वेळार आमी सगळीं दिमी घालून आमच्या दोनयाक, आमच्या सरवंडाराक आमचे मोदें येवकार दिवया. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nation. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nation. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Harga tuka Jesu, Thank mohima, you, Lord. mohima, We mohima. praise you, Lord. Stuti We ani worship tuka you, Lord. Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesus, we hallelujah, praise you. hallelujah, We thank hallelujah. you. Hallelujah, We adore you, Lord. hallelujah, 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 We worship hallelujah. you, Lord. We We thank praise you, you, we Lord. thank you, we Praise bless you, you, Lord. Jesus. Hallelujah, Thank you, hallelujah, Jesus. hallelujah, We hallelujah. praise you, Lord. Jesus, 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 we thank you, Lord. Jesus. Thank you, Jesus. We praise you, Jesus. Praise you, Jesus. We thank you, Jesus. Jesus, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवान आमकां सगल्यांक मनीस कशी रचल्यांत. देवान आमकां आपल्या सारक्याची रचल्यांत. दर एक मनीस देवाच्या सारक्याचो, दर एक मनीस देवाच्या रुपाचो. मनशान पातका उदेशी देवाचें सारकें जें ताचेशी आसलें तें ओगडायलें.
आनी ह्या पासत जेजू देवाचो पूत मनीस जालो. आमकां आमचे भितर देवाचें सारकें जें आसा, देवाचें रूप जें आसा तें आमकां नव्यान दिवंक, to restore once again the image and likeness of God within us. जेजू देवाचो पूत आमचे भाशेन मनीस जालो. आमकां देवा सारकीं करूंक. होच देव मनशांच्या रुपान मनशा मदें जियेल्लो देव जेजू उंड्याच्या रुपान आमचे फुड्यांत हाजीर आसा. आमचे दोळे ताचेर आमी दवरुया. आनी आमची मान बागोवन ह्या वेळार जेजू आमच्या सोमयाक सुरवंडाराक काळजाचे खोलायेकतान आमचो नमस्कार ताका आमी करुया. Let us close our eyes for some moments. आमचे दोळे थोड्यो घडयो बंद करुया. आनी देवान म्हाका आपल्या सारक्याचो रोचला ह्या पासत खुशाल जावया. देवान म्हाका आपल्या सारक्याचो रोचला. I am created in the image and likeness of God. Let us feel joyful about it. जे भाशेन देवान म्हाका आपल्या सारक्याचो रोचला तेच भाशेन देवान सगल्या मनशांक आपल्या सारक्याचें रोचल्यांत. आनी ह्या पासत सगल्या मनशांक आमी मान दिवंक शिकूंक जाय. We need to learn to respect the dignity of every human person. दर एका मनशाक मान आसा, कित्याक तो मान देवांतल्यान येता, कित्याक तो मनीस देवाच्या सारक्याचो. जायते पावटी दुसऱ्या मनशांक मानान लेखूंक घडये आमी विसरल्या. जायतीं मनशां आपलो गांव सोडून, आपलें घर सोडून आमच्या गोंयांत आसात. We call them migrants. पोटाक लागून, घडये शिकपाक लागून, वावर धंद्याक लागून, वा जायत्या दुसऱ्याय कारणांक लागून ही आमची भावां भयणां
दुसऱ्या गांवची आमच्या गोंयांत आसात. आमचो बिस्म साहेब आपले गवंडीक चिटींत आमकां अशें म्हणटा, आपल्या गांव घरांतान आपल्या कुटुंबातान पयस आसलोल्या सोवें ओदीक हुस्को दाखोवया. जी मनशां आपल्या गांव घरांतान आपल्या कुटुंबातान पयस आसात, जायत्या कारणांक लागून घोडे असल्या मनशां सोवें ओदीक हुस्को दाखोवया. आमचें मोन असल्या मनशां सोवें कसलें गाय. जायते फावटी घोडे ह्या मनशांक घोडे आमी किकोंत केल्यांत. जायते फावटी घोडे असल्या मनशांक आमी भायर आयल्यांत. तिवूय आमचे भाशेन देवाची रचना मनशां ती, देवाच्या सारक्याची ती, हें घोडे आमी विसरल्या. जायते फावटी घोडे वायट उतरांनी तांकां आमी पाचारल्यांत. जायते फावटी जें उतर आमी वापरता तें उतर घोडे वायट उतर. जेन्ना आमचीं भावां भयणां, आमचीं गोंयकारां दुसऱ्या गांवांनी वेतात, दुसऱ्या देशांनी वेतात, तीं बरीं आसलोलीं आमकां जाय. तांचें जिवीत सुरक्षीत आसलोलें, खुशाल आसलोलें आमकां जाय. पूण जेन्ना दुसऱ्या गांवचीं मनशां आमच्या गांवांत येता, तांकां घोडे आमी तसल्याच मोगान आपुरबायेन घोडे तांकां आमी घेना. ह्या वेळार देवाची काकलूत आमी मागतले. दुसऱ्या मनशांक ओदीक करून दुसऱ्या गांवच्या मनशांक जी आमच्या गोंयांत आसात, जायत्या कारणांक लागून, पोटाक लागून, शिकपाक लागून, वावराक लागून, जायत्या भासांनी आमकां गोंयकारांक ती आदार करतात, जायते तरेचो ती वावर करतात. तांची सोवें आमी ओनीत केल्या देखून, वायट केलां देखून देवाचें बोगसणें मागुया. काकलूत म्हजी कोर हें गायन आमी करता तेन्ना आमी एक एकल्यान आमच्याच पातकाचो उगडास करचो. देवाची काकलूत आमकां मागुया. जेजू काकलूत कोर, जेजू काकलूत कोर, जेजू काकलूत कोर, जेजू काकलूत कोर. म्हजो भावार्थ म्हाका दुसऱ्या मनशाक मान दिवंक शिकोवंक जाय. जरी तर हांवें म्हळें म्हाका भावार्थ आसा, पूण जरी तर म्हजो भावार्थ म्हाका दुसऱ्या मनशाक
मनीस कसो पळोवंक शिकयना जाल्यार म्हजो भावार्थ पोलको म्हजो भावार्थ तर म्हाका दुसऱ्या मनशा सोबें ओनीत करूंक शिकयता जाल्यार म्हजो भावार्थ सारको ना. देव मनशाच्या रुपान दिसती पडटा. दर एका मनशा सोबें देव जियेता. हे घडये जायते फावटी आमी विसरल्या. भायल्या गांवच्या दुसऱ्या गांवच्या मनशां सोबें ओनीत केल्या आमी. तांकां घडये वावर केल्या उपरांत जी मजुरी आमी दिवंक जाय आसली ती फावो ते परी घडये आमी दिवंक ना. जायते फावटी घडये ह्या मनशां लागच्यान आमी वावर करून घेतला पूण मजुरी दितना घडये आमी ओनीत केल्या. तांची गरज आमी विसरल्या. आमचेंच घडये आमी चिंतलां. देवाची काकलूत आमकां मागुया. Jesu kaklutku, Jesu kaklutku, Jesu kaklutku, Jesu kaklutku. थोड्यो घडयो जेजू मुखार ओगेपणान सारुया. Let us spend some moments in silence. जेजू सारकेलें काळीज आमकां मागुया. ह्या संवसारान जेजू देवाचो पूत मनीस कसो जियेलो तेन्ना ताणें सगल्या मनशांक वेंगयलीं आनी अशेंच करूंक ताणें आपल्या शिसांकूय शिकयलें. कसलोच वेगळो जार, कसलीच अंतर, कसलोच भेद करिनासतना जेजून बापाची शांती, बापाचें बोगसणें, बापाचो मोग सगल्या मनशांक वांटलो विदाउट मेकिंग एनी डिफरन्सीस. असलें काळीज आमकांय मागुया. जेजूच्या काळजा सारकें आमचें काळीज कर. Mogala Jesu, Mogala Jesu, Dimakalis, Dimakalis, Tuja Kalis.
काळजा सारके आमची गोरची आमची गोंयकार भावां भयणां जी दुसऱ्या देशांनी आसात, दुसऱ्या गांवांनी जियेतात, वावराक लागून, पोटाक लागून, शिकपाक लागून व दुसऱ्या कसल्याय कारणांक लागून दुसऱ्या गांवांनी ही आमची गोंयची भावां भयणां पोरकी मनशां कशीं जियेतात. जायते फावटी तांकां जायत्यो अडचणी मेळटात, त्रास पडटात. So many difficulties they face, so many challenges they face. जायतीं जाणां घोडे बेकार आसात, वावर ना तांकां. असल्या आमच्या भावां भयणांक, आमच्या गोंयकार भावां भयणांक जी दुसऱ्या गांवांनी आसात, देशांनी आसात, तांकां मनशां कशीं पळोवंक, थंयच्या लोकांक, थंयच्या सरकाराक जेजू सारकें काळीज दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता बापा. Mogala Jesus, Mogala Jesus, Dimakalis, Dimakalis, Tuja kalza sarke. आमच्या गोंयांत जी दुसऱ्या गांवची आपलो गांव, आपलें गोर पाटी दवरून आमच्या गोंयांत आसलेलीं भावां भयणां जायते फावटी अवघड परिस्थितींनी जियेतात. तांकां रावंक घोडे सारकें गोर ना. तांच्या बायल भुरग्यांक घोडे फावो तितलो आसरो न्हेसूंक जेवण खाण मेळना. जायते फावटी तांच्या भुरग्यांकूय शिक्षण शाळेक वचूंक मेळना. ल्हानपणांतल्यान आगोड वावर तीं कोत्तात. एके भाशेन आमची सेवा करतात तीं. असल्या आमच्या भावां भयणां सवें एक दोयाड काळीज, जेजू सारकें काळीज आमकांय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. Mogala Jesus, Mogala Jesus, Dimakalis, Dimakalis, Tuja kalza sarke. दुसऱ्या गांवची जी भावां भयणां आमच्या गोंयांत आसात, तिवूय घोडे आपल्या गांवगारा परतून वचूंक आशेतात. तांकांय आपलीं घरचीं आसात, तांकांय आपले कुटुंब आसात. असलीं मनशां घोडे जायते फावटी आमच्या गोंयांत जियेतना अनितीक सांपडटात. तांची सवें अनीत जाता, वायट जाता. आमची कितलीं हॉटेलां आमच्या गोंयांत टुरिजमाक लागून
काजिनोज हाका लागून कितलीं भायल्या गांवचीं दुसऱ्या गांवचीं मनशां घोडे बायलो घोडी तोरणाटीं तांकां घोडे जायते पावटी वायट वस्तू करूंक वापुरतात. पयशांक लागून दुडवांचे आशेक घोडे हे मनीस ह्या मनशां सगळें वायट करतात. तांचे मनीसपण विसरतात. आमच्या गोंयांत असलें जायतें वायट जाता. जेजू सारकेलें काळीज सगल्या मनशांक फावो कर म्हूण मागुया. Mogala Jesu, Mogala Jesu, diam kakales, diam kakales, tuja kalsa sarke. ओगेपणान आमचे गरजो जेजू फुड्यान दवरतना घोडे आमच्याय गांवांत घोडे आमच्याच घरांत जीं भायलीं मनशां दुसऱ्या गांवचीं घोडे आमच्या घरांनी वावर करतात. घोडे आमच्या घरांनी भाड्यान रावतात. आमी तांकां वळखता. तांचे पासत ओगेपणान मागुया. जीं आमची सेवा करतात, आमचो वावर करतात, घोडे आमच्या घरांत रावतात, रुमांनी रावतात. कसल्या मनशांक ह्या आमच्या भावां भयणांक आमी जेजू दिवंक, जेजूची खबर तांकां सांगूंक, जेजूचें बरेंपण तांकां आमी परगट करूंक असलें मन आमकां दी म्हूण मागुया. Mogala Jesu, Mogala Jesu, diam kakales, diam kakales, tuja kalza sarke. आनी सगळी आमची मागणी बापाक उबारुया ह्या वेळार उदीक करून जी आमची भावां भयणां आमच्या गोंयांत भायल्या गांवचीं आसात, कश्ट सोंसतात, घोडे आवगोड परिस्थितींनी जियेतात, तांची सगळें अनीत जाता, वायट जाता, जेवण खाण घोडे सारकें मेळना. सगल्यांक बापाक उबारून आनी आमकांय जेजू सारकेलें काळीज दी म्हूण मागून सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजूचो आशिर्वाद आमचेर आमी घेवया.
भाशेन अशें हांवें उलयताना वावुरताना जेजू भाशेन अशी मना हीच म्हजी प्रार्थना जेजू भाशेन अशें हांवें उलयताना वावुरताना जेजू भाशेन अशी मना हीच म्हजी प्रार्थना हीच म्हजी प्रार्थना